2027 गोवा फॉरवर्डाची गियर पडटले कुडचड्यार 100 ना ना कुडचड्यारूच कित्याक की आमी हांगा येवन काल राती जे सगळ्यात व्हडले खड्डे आशिल्ले जे म्हाका ते दाखोवपाचे आशिल्ले ते काल राती क्लियर जाले. गोंयचे जनतेक पर्याय आमी दिवंक जाय. गोंय काबाड जाल्लें आहा 27 मेरेन गोंय उरतलें म्हणून आमी गॅरंटी ना. कुडचड्याची जनता आनी खंयची जनता जंय काटार पासपोर्ट जाल्ले आहा ते सगळे म्हणटात की तुमी लास्ट मिनीट येता, तुमी लोकां मदीं वचना, तुमी आमकां वळख दाखयना. एक भाशण दिता तातूंत वता आनी तुमी इलेक्शन जिखूंक आयले खंय आयले काय म्हणून तुम्ही कुडचड्यार येता सगळ्यात पयलीं काँग्रेसीची पोटान कित्याक दुखता? म्हजे पोटान दुखूना प्रश्न ताका विचारता पूण हांवें वाचलां ते भशेन काँग्रेसीचे उपाध्यक्ष तो स्टेटमेंट म्हाका दिसता क्लियर तातूंत तांकां कांय दुखूंक ना दिसता. कोणाकूय जर पर्सनली दुखता जाल्यार एक तकलेन दवरता की हो BJPचो आमदार ह्या मतदारसंघात आसा. BJPच्या आमदाराच्या मतदारसंघात येवन दुखूंक जाय अशें BJP काँग्रेसीक न्हय आनी कोणाक न्हय. आनी काँग्रेसी बरोबर आमचे कितें जे संबंद आसा ते संबंध कितले आहा ते आमी लोकसभेच्या इलेक्शनाक दाखयलेले आहा. म्हाका सर्टिफिकेट एंटी BJP स्टँड कितलो घेवंक जाय ते म्हाका कोणेच गोंयांत सर्टिफिकेट दिवपाची गरज ना. खंयच्याच गोंयच्या काँग्रेस लिडरान ते सर्टिफिकेट दिवपाक गरज ना. हांवें काँग्रेसी खातीर कितें केलां तें म्हाका खबर आनी जनतेक खबर. म्हाका दिसता हातूंत कोणाक नोबडी शूड फील थ्रेटन्ड अबाउट दीस. हें काम सगळ्या ऑपोजिशनाक करूंक जाय. सगळे गोंयचे जनतेक अशें दिसता की असेंब्ली बरी जाली, असेंब्लीचे मागीर सगळें निघून वतलें. हें ना दिसपा खातीर असेंब्ली सोंपूनय बी आमी ऑन द फिल्ड आसात रेडी हें दाखोवपा खातीर आनी करपा खातीर हो एक स्टेप आसा. आनी लोकां कडेन कशें सोडटा म्हाका दिसता कुडचड्याच्या लोकांक एक खंत आहा तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन डेव्हलपमेंट हांगा जायना. म्हाका दिसना की हांगाच्या लोकांक अशें दिसता की तांच्या आमदारान कांय करूं ना अशें कोण म्हणना. म्हणटा ते अशें की तुजें कितें करता तें आमकां मातशें सांगून कर. डेव्हलपमेंट बाय कन्सेप्ट. म्हजें पर्सनल ओपिनियन अशें आहा की कुडचडे इज ट्रान्सफॉर्मिंग इंटू अ सिटी. इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट खूब आतां ताणें घेतिल्लो आहा. तातूंत अंडरग्रावंड केबलिंग, सिवरेज हें सगळें बरोबर काम चालू आहा. आनी तें काबरावान केलां आसतलें. आपूण पावर मिनिस्टर आसतना अंडरग्रावंड केबलिंग घेतलां आसतलें. PWD मिनिस्टर आसतना सिवरेज घेतलें आसतलें. आनी ती सगळीं कामां एक बरोबर सुरवात जाली आनी तें कोऑर्डिनेशन करपाक तो आतां मंत्री ना. आनी मंत्री नासून हो म्हाका दिसता सगळो गोंधळ जाल्लो. ताका मंत्री करपाक लोकांच्या हातांत ना. ताका मंत्री करपाक तुज्या आनी म्हज्या हातांत ना. ताका मंत्री कित्याक काडला आनी कोण घालतलो ते जाणा. ते बोवाळान ताजे मदीं लोकांक दिसता की फाटीचो कोणो आमचो इन्श्योर करा पयलो. इतले खड्डे पडिल्ले आहा आनी 16,000 रुपयान जर तुमी खड्डो एक पॅच करता आनी तुमचो जर सरप्लस बजेट आहा जाल्यार लोकांक म्हाका दिसता अशें दिसता की हांवें हांगा आयतारा येत रावचें कित्याक खड्डे क्लियर जायत रावतले. आज एक युनॅनिमिटी अशी आहा की आमी हांगा येवन काल राती जे सगळ्यात व्हडले खड्डे आशिल्ले जे म्हाका ते दाखोवपाचे आशिल्ले ते काल राती क्लियर जाले. सो मिनिमम आज एक लोकांक तरी इतलें दिसना की हो येता म्हणून तरी ते खड्डे क्लियर केल्यार एक लिपस्टीक ताका लायला वो बँडेड ताका लायलें. जे ऑपरेशन जाय तेन्ना एक बँडेड लायलें पूण बँडेड तरी आयली इतले दीस येना आशिल्ले. सर हांवें ऑपोजिशन लिडर प्रेसिडेंट आसा पळय काँग्रेसीच्या खातीर फेल्युअर जालें म्हणटा तुमी स्टेटमेंट बी काडपाक तुजी डिफिकल्टी आसा. आय डोंट वॉन्ट टू कमेंट ऑन तो आनी हांव दीस इज नॉट अबाउट एनीबडी इज लोकल. हांव हांगा आयला विजय सरदेसाय म्हणून. हांव एक सिनियर ऑपोजिशन लेजिस्लेटर. म्हाका थोडे गोंयांत लोक वळखतात, कुडचड्यारूय वळखतात तितले म्हणून ते आज कोण आयिल्ले कोणाकूच च्या पाणी दिवंक ना, कोणाकूच हांगा धरून हाडूंक ना. आयल्या लोक आपले खुशेन आयल्या. लोकांक दिसता की हो लढो चलोवचो. हांव आज एग्रेसीव फास्ट फॉरवर्ड कितें गियर घालना कित्याक ही एक सुरवात. तांकां पळोवंक जाय कितें कितें आमकां प्रॉब्लेम दिले कागाळी घाल्या ताजेर आमी कितें करतात तें हें करतकच तांकां एक फेथ येतली की बाबा हें सारकें आसा. हे तोकी भाशणां दिवन गेले तशें नाका. फॉलो अप ऑन एवरीथींग. फकत तांचे नंबर्स आमकां जर मेळ्ळे जाल्यार
2027 गोवा फॉरवर्डाची गियर पडटले कुडचड्यार 100 ना ना कुडचड्यारूच कित्याक नाही बरें पडटलें गोवा फॉरवर्डूच म्हणून गोंयचे जनतेक पर्याय आमी दिवंक जाय गोंय काबाड जाल्लें आहा 27 मेरेन गोंय उरतलें म्हणून आमी गॅरंटी दिता आनी ताजे खातीर आमी बेगीन सुरवात केल्ली आहा कुडचड्याची जनता आनी खंयची जनता जंय काटार पास जाल्ले आहा ते सगळे म्हणटात की तुमी लास्ट मिनीट येता तुमी लोकां मदीं वचना तुमी आमकां वळख दाखयना एक भाशण दिता तातूंत वता आनी तुमी इलेक्शन जिखून आयले खंय आयले काय हे लोकांचो हो प्रॉब्लेम आहा लोक हे पॉयंट आवट करतात म्हणून 2 वर्सां आसचे पयलीं हांव हांगा येयलो हांगाच सगळ्या कडेन वतलो ना पयलीं जितले ताणें इश्यूज सांगले ते इश्यूज आमी चालीक लायतले ना जाल्यार परते येवपाक म्हाका तोंड ना कुडचड्या वयले इशू जाले तशेंच तुमच्या कुडचड्या वयलो जो नेबर हे आसा कॉन्स्टिट्युएन्सी सावड्डे मतदारसंघ सो सावड्डे मतदारसंघाच्यान लोक हांगा येयले बंधाऱ्याक लागून सो तो मिराबाग जो गांव आसा तो सायडीन आसा तातूंत भितर 1-2 हजार लोक रावतात सो तांची भेट घेतली वचून तांची सोय जातली चवथीक तरी वतलो म्हाका गॅरंटी आहा म्हाका तितले तरी आपयतले हां ताजे पयलीं हांवूय मातसो ना हांव फुडल्या आयतारच्यान 15 दीस जाले कितले दिसूच जाले कितलीं वर्सां जालीं हांव वचून हांव वचपाचो Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.